शिगमोत्सव गोंयांत चालू आहा आनी फामादूय आहा। सगळी कडेन कॉम्पिटिशनां जाता। रमटामेळ, फ्लोट आनी विविध कल्चरल जे प्रोग्राम्स आसता ते घडटा। सद्या 3 दीस जाले शिगमोचें कॉम्पिटिशन प्रत्येक सिटीन चालू आसा। पूण एक विशय गाजता तो की हालीं हे सगळे कलाकार जे दनपारां 2 येता, 2-2:30 आनी ते दुसरे दिसा सकाळीं 6-6:30 नंतर घरा पावता। पयलीं इतको टायम लागनासलेलो, पयलीं एक 12-1 जाताले आमी पळयताले। पूण हे खेपो जे रमटामेळचे पंगड, एक 20 पंगड सद्या गोंयांत जाल्लेले आहा आनी अशी संख्या वाडत आहा, बरी गजाल आसा। तशेंच फ्लोटूय वाडत आहा। हितून एक गजाल जाल्लेली आहा की जे रात दीस ते मेहनत करता आपल्या एक पंगडाक जिखपाक आनी लोकांक एक प्रदर्शन दाखोवपाक, जी कला दाखोवपाक तेंची रात दीस एक म्हयनो प्रॅक्टीस आसता। खंय तांकां चान्स मेळना प्रदर्शन करपाक आनी लेट जाता आनी लोकूय कमी आसता पळोवपाक। रील केले म्हणून पब्लिसिटी जायना, पूण तांकांय दिसता की तेंचे जे मेळ आसा ते लोकांनी पळोवचे, टायमार पळोवचे। ह्या माध्यमांतसून एकूच सांगूंक सोदता ऑर्गनायझरांक, मेळ मातशे टायमार चालू करा आनी बरे जे मेळ जेंच्यांनी रात दीस प्रॅक्टीस केल्या तांकां पयलीं फुडें घेया, तेंचें प्रदर्शन जावनी, तशेंच फ्लोट्सांचें जावनी आनी एक वेवस्थीत जे पयलीं तुमी करताले। पुलिसांकूय तशें एक रिक्वेस्ट करता की लोकांकूय तशेंच बॅरिकेड्साच्या भितर दवरा, रस्त्यार दवरूं नाका, कारण ते जेन्ना पंगड आपले प्रेजेंटेशन दाखयता तेन्ना लोकूय खंय मदीं तांकां डिस्टर्ब करता। तर आयोजकांक, पुलिसेक आनी व्हॉलेंटियर्सांक सांगता की उरलेले जे कॉम्पिटिशन जे जातले गोंयभर ते बरे हितून जावचे अशी ह्या माध्यमांतसून एक मागणी आसा। आनी तशेंच हे जे कलाकार रात दीस मेहनत करता, खंय तरी तेंची कला दाखोवन खंय तरी ही कलाय जिती दवरपाक ते जे रात दीस प्रयत्न करता आनी जे यंग भुरगे ही जी कला शिकता, नवे फ्लोट्स करता, स्टायल बरी हाडटा, ताका बरो एक जीव हाडटा। लोक हालाना हे जेन्ना रमटामेळ चालू जाता किंवा फ्लोट वयता, पूण टायम हो खंय तरी वयर वयता, खंय तरी लक्षता ही ऑर्गनायझरांक घेवंक जाय।